शंकरबाब कोरमणकारांचो जो हिंगा प्रोटेस्ट आहा अजून पासून चालू आहा, तुम्ही तांकां प्रतिसाद दिता तर आतां तेणी दोनूय गेटी बंद केल्या, हें आतां आंदोलन तीव्र जालेलें आहा, तर होच प्रेशर हाडपाचो दिसना तुका गोंयकारांनी सगळे कडेन? पळय कशें आहा, आतां ती आपल्या हक्का खातीर झगडटा, हे सगळे इलिगॅलिटीज आहा तेच्या अगेन्स्ट तेच्या विरुद्ध उलयतात न्हू ती, आनी आयज आख्खो दीस तांकां बसयले मरे हांगासर, ते तकलेन सुटले. विश्वजीत राणेन पयलीं अक्कल यूज करलें मातशी. आयज ही जाणटी बायलां पोट पाणी आपलें सोडून हांगा भरल्या. म्हाका एक सांग, सरकारा फाटल्यान खंय तकली पडपाची रे? तुमी वयता थंयसर आंदोलन करपाक वयता मरे. आयज ईच एंड एवरी गोष्टीक आंदोलन करपाचें, ईच एंड एवरी गोष्टीक झगडपाचें. तुमकां निवडून कित्याक हाडलें? एसेंब्लीन टायमपास करपाक, वर्षावतरी नाटक करपाक हाडलें तुमकां? सपनां करपाक उठल्या लोकांची? अरे म्हाका एक सांग, सकाळी तेणी सांगलेलें येता की आपूण उलयतना सांगतलें म्हणून, अजून मेरेन सांगिना. आनी वयर वग्गी बसल्या, सगळे पुलीस दवरले हे बेश्टे. कितें रे? दॅट मिन्स आयज ह्या सरकाराक गोंयकारांचें पडोवन वचोंक ना, पर्यावरणाचें पडोवन वचोंक ना. काल चिंबलांतलो प्रोटेस्ट जालो आनी त्या प्रोटेस्टाक सगळ्या लोकांनी निशेध केला ह्या सरकाराचो. आयज कळाची गरज आसा, गोंयकारांनी उठोन ह्या सरकाराक जाप विचारपाक जाय, हांकां घरांत हाडूंक जाय. एक्चुअली आमी पळोवंक जाल्यार आयज हे बरे भशेन वयचे ना, हांकां दुसऱ्या पद्दतीची भाशा सांगची पडटली. आयज बारीक गोष्टी खातीर लोक आंदोलन करतात, एवरी डे आंदोलन. तेणी प्रमोद सावंता कडेन हँडल जायना, आनी हँडल जायना जाल्यार त्या खुर्चे वयलो. आयज भारतीय जनता पार्टीन चीफ मिनिस्टर आनी TCP मिनिस्टर बदलपाची गरज आसा. आयज शिस्त म्हणटा ती मात सुद्दां ना हांकां, फक्त पयशे करपाची शिस्त. उठ सूट सगळे पयशा खातीर चल्ला. आयज हो विश्वजीत राणे पयशाच्या आशेक गोंय काबार करूंक उठला. पयर हरमलकारांनी प्रोटेस्ट केलो, काल चिंबलांतलो प्रोटेस्ट, तेच्या उपरांत मागीर सांकवाळे भुतानीचो प्रोटेस्ट. आयज वयता थंयसर प्रोटेस्ट चालू आसा, आनी हे ऑफिसांनी बसून मजा पळयतात, आनी हे व्हिडिओ पळयतात. आतां हे बरें कितें जालां जाणा, हे लोक मेजतात दिसता. लोक मेजून ते सायन मारतले, मागीर 5,000 जाल्यार सायन मारतले. कितें आयज काळाची गरज आसा, जाणा एका गोंयकारांक जाणून घेवपाची. आयज तेंचेर येयला, फाल्यां तुमचेर येतले. येया आनी सपोर्ट करा भोवसंख्येन. भायर सरा, म्हाका कित्याक पडला कितें म्हणून रावो नाका. भुरग्यांचें फ्युचर आसा, जमिनी काबार जाले, ते दोंगरांचेर पावले, आनी सगळे मायग्रंटांच्या नायक्यान घातला हेंच्यांनी. आमी पळयल्या 25 लोक कशे मेले ते, आनी हेंच्या हलगर्जीपणा खातीर मेले. आनी जेन्ना असले इन्सिडंट जाता तेन्ना डायवर्ट करपाक हे नाका जाल्यार दुसरे इश्यू काडटात. कितें आयज सकाळी बाबडी बसल्यान प्रोटेस्टाक हांगासर, हांकां एक उत्तर दिवपाक जायना. एक उत्तर प्रमोद सावंताकूय दिवपाक जायना, विश्वजीत राणेकूय दिवपाक जायना. तर तुमी कसल्या कामाचे रे? खंयच्या तोंडान तुमी मंत्री म्हणून बसलेत रे? वचा घरा कडेन, तुमची गरज ना आमकां, गरज ना तुमची आमकां. आमी पळयतले तुमी कितले आसा ते. आयज तुमकां गोंयकार जे काल उठला, काल सांगला चिंबलांतली मशाल गांवांगांवांत पावतली म्हणून, आनी पावतली ती गांवांगांवांनी. तुमी तुमचो मत जिरोवपाक, तुमचो राजकारण्याचो आनी ह्या पार्टेचो मत जिरोवपाक, ह्या सरकाराचो मत जिरोवपाक आमी खंयच्याय लेवलार वचपाक रेडी आहा. तुमी जर आमकां काबार करतले जाल्यार आमी ओगी रावचे ना, आमी तुमकां काबार करपाक भायर सरतले. आयज जाणा एका गोंयकारा कडेन हांव मागता, राजकारण्यां कडेन मागून फायदो ना, सरकारा कडेन मागून फायदो ना. गोंयकारां कडेन पांयां पडटा, भायर सरा. आतां तरी भायर सरा. सोंपले सारखें. फक्त अरे हेंच्यांनी मायभुमीचें वस्त्र हरण केला. हे कोणाचेच न्हू, हे आपल्या सेंटराचे बॉस बसलेत, तांकां खूश करपाक हे सगळे प्रोजेक्ट हाडटात. हे सगळे मेगा प्रोजेक्ट्स आमचे गोंयचे घट्टाण निसांटान करतले, पाड घालतले सारखे. भुरग्यांचे भवितव्य फ्युचर डावाचेर लायलेले आसा. प्रमोद सावंत, तूं त्या खुर्चेर बसपाचे लायकीचो. TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे, तूं त्या खुर्चेर बसपाचे लायकीचो न्हू. नवीन गुदिनो, तूं त्या खुर्चेर बसपाचे लायकीचो न्हू. वचा घरा. गोंयकारां कडेन मागता, पळया कशी झगडटात ते आपल्या हक्का खातीर. आतां ती रातची सुद्दां बसतली हांगा कदाचित. भायर सरांनी सपोर्ट करा तांकां. शंकरबाब, आमी पळयता हरमले तेणी फाटी घेतले, कित्याक ही कारोलकर मोदें पडलो म्हणून. आनी हांगासर जो आमदार आहा कुमारजुवाचो, तो मदीं आजून पडोंक ना म्हणून हेका लागून कितें फाटी घेयनाका हें? आमदार मदीं पडो ना पडो, लोक रस्त्यार देवंक जायना. लोक रस्त्यार देवच्या पयलीं आमदारान वचून ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. लोक रस्त्यार देवन आमदार येवन फायदो कितें? मिठाक मारपाचो आमदाराक? अरे लोक देवले म्हटल्यार आंदोलन हातीन घेतले. आमदार आसतना लोक रस्त्यार कित्याक देवले? आमदार आसतना लोकांक देवपाची कितें गरज? आयज हो विरेश बोरकर आयज हांगा हेंचे कडेन उबो आसा. तेका व्हडलेशें हें ना ते भरपूर जालें, पूण लोकां कडेन रावलो, आख्खो दीस उबो आसा. आनी एक आमदार एसेंब्लींतलो असो बसता म्हटल्यार सरकाराक लज. हेंच्यांनी खावपाचो मेल्यांनी, खावपाचो हेंच्यांनी.
एक आमदाराक असो हेंच्यानी बसयला कितें रे प्रमोद सावंत आयज मरे तूं अक्षरशः गोंयकारांक लज केली निवडून हाडलेलो लोकप्रतिनिधी आयज तेंच्या वांगडा प्रोटेस्टाक बसला निवडून हाडलेलो लोकप्रतिनिधी आयज आख्खो दीस बसला आनी तुमी घरा ह्या लोकांची मजा पळयता हांगासर जे बसल्यात ती कितें रे आयज खरें सांगता ती मरे दिसावड्याक मरे आपली भाजीपालो विकून पोट भरपी लोक हे आमचे नीज गोंयकार लोक हे आनी आमी सदांच मानता एसटी समाज म्हणल्यार गोंयचो कोणो आयज ह्या लोकां खातीर गोंय सांबाळून आसा हेंच्यांनी आमची रानां शेतां दोंगर वाचोवन दवरलेले आसा पूण आयज जशे हे भायल्या स्टेटींनी करतात झारखंडाक आमी पळयलां कशे कोल मायनिंगा खातीर दोंगर काबार करतात तशेंच आयज गोंयांनी आमच्या लोकांक प्रेशरायज करून तशेंच करपाक सोदता पूण आमचे लोक तशे न्हू आमी हातीर हात बसोवन धरून बसचे ना आमी जात पात कांय धरचे ना लास्ट मेरेन झगडटले तुमकां चेतावणी दिता हे म्हारग पडटले तुमकां हे म्हारग पडटले टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे कितें पळय दखल घेवचेर कितें लायटली घेवं नाका तुका त्या खुर्चे वयलो आमी देंवयतले म्हटल्यार देंवयतले तुमी कितले आसा ते पळया चड जाले अती जाली सारकी वयता त्या गांवांत लोक दुख्खाच्या झरींनी रडटा लोक मेलो तरी पूण तुमच्या दोळ्यांत दूख येना लोक मेलो तरी पूण मेले इलेक्शनां सुचतात इतले निर्दय कास्ताचे काळीज ना मेले काळीज ना हेंकां आयज गोंया हेंच्यांनी काबार करून सोडला आनी आयज गोंयकारांक सगळ्यांक सांगता ही परिस्थिती पळया काल चिमलान तेच्या पयलीं हरमला आनी आतां हे पळय कितें जाणीव करून घ्या देव बरें करूं